सिल्वर बाब, तुम्ही आज दोंगरेर येयले हांगासर आनी एक इन्सिडेंट हो घडलो जे दोन माय आनी चेडो हांची डेथ जाली. आनीक तुमी कितें तुमचें म्हण हें आहा कितें विचार कितें हाजेर? हय, खूब जाणां तुमी सगळे जाणां खूब पावस पडटा गोंयांत आनी ह्या पावसा कारणान हें तेंचें दोंगरी मांदूर शिरेर हिंगा एक व्हडलो अपघात घडलेलो आसा. ही ट्रेजिडी घडलेली आसा. कित्याक दोन फामील माय आनी पूत ताजो माय जाणटी माय आवय 70 वर्सांची सुमार मारिया रॉड्रिगीज आनी ताचो पूत आल्फ्रेड. ही तेंचें घर खरेंच सायलेंट डायलेपेटेड कंडिशन आसा. सारकें पोन्नें घर आसा. हांव आतां भितर सरलोलो त्या घरांत पयल्यार तें सगळें मळडोवन पडलेलें आसा. पयलेंच मोडलेलें. म्हाका आमचो आलेक्स पदेर म्हण आसा तेणें म्हाका एक 4:30 सुमार फोन केलो. सिल्वर म्हणून अशें सर अशें एक ट्रेजिडी घडलेली आसा, तूं मातसो बेगीन यो. तेन्ना रोखडोच म्हाका तेन्नाच PIनूय फोन केलो. PI आमचो आनंद गांवकार तेणें म्हाका फोन केलो अशी ट्रेजिडी घडलेली. हांव थिंगच्यान रोखडोच येयलो आनी तेन्ना हांवें रोखडेंच आमचे पोवाक फोन मारलो जावं अजिताक फोन मारलो. अशी घडलेली आसा, मातशें तुमी वसाय. हांव म्हणल्यार पावता थिंगा आनी आमी भितरच पयलें थिंगा सारकें मोडोन तें सकयल. तेणें आतां आमी तेज्या चल्या कडेन दुसरो भाव आसा तेजो सायमना कडेन विचारलें. मांदूर हॉस्पिटलांत तेजी बॉडी हाडलेली आसली आनी ते कडेन आमी विचारलें बाबा कितें घडलें काय म्हण. तो म्हणून आपणाक भावान फोन मारलेलो. आपूण बसीर आहलो कित्याक एक मोडोन पडटा वणत पडटा, तुमी मातसो बेगीन यो, मेड कितेंय लावया म्हण. आनी तो त्या टायमार येता म्हणल्यार तेजे पयलें मोडोन ती कोसळ्ळें आनी तीं दोगांय भितर उरलीं. माती पडली आनी सगळे चिरे बिरे पडले. लोकांनी तांकां जायतो हेल्प केलो आनी ते बॉडी काडले रोखडे. आनी थिंगा पावता म्हणल्यार तेजे पयलें PI आहलो, म्हणजे पयलीं तेन्ना DSP आहलो सुदेश गावडे, आनीक SP येवन गेल्ले. मागीर ही व्हडली एक ट्रेजिडी घडलेली आसा. कितें जाता कांय समजना, पूण केन्ना कोणाक मरण येता तें सांगपाकूच जायना, देवूच जाणा. पूण एक सगळी ही दुखाची खबर जावन आसा सगल्यांक आमच्या मांदूरच्या गांवांत आनी आमच्या संतांच्या बंदात सांगात आनी सगळ्या गोंयांत. असली फॅमिली आतां बरी आसलेली फॅमिली आतांच ते ना जाले म्हण. तो सिल्वर बाब, एक आतां हितून चर्चेचो एक विशय जालोलो ह्या इन्सिडेंटाच्या थ्रू की जो कॉम्पेन्सेशन जो गव्हर्मेंट दिता पळय, तेंची म्हणटा फायल घालेली 1 वर्सां पयलीं एक बीन तेंची कोसळलेली म्हणटा. आनी ती फायल जाता तितले बेगीन ती क्लियर जावना, तांकां फंड मेळोंक ना. तो फंड जर मेळलो जाल्यार ती घडये ती सायडली रिपेर करतली आसलेली. आनी हो इन्सिडेंट घडचो नासलो. तो त्या बाबतींत तुमी कशें कितें पळयता? ते आतां हांव तालाटी कडेन विचारतालो, जावं सरपंचा कडेन अजीत आनी पवा कडेन विचारतालो. ते पंचायतीन आसा म्हणटा आमी ते कडेन विचारतालो बाबा तेजी फायल घातलेली काय म्हण. ती म्हणून पयलीं तालाटीन पयलो एक एस्टिमेट प्रपोज केल्लो. 2 लाख सुमार एस्टिमेट जाल्लो. तेन्ना मागीर PWDचे इन्स्पेक्शन करून गेल्ले. मागीर तेजे फुडें कितें जालें आमकांय खबर ना. तालाटी कडेन विचारलें, ते म्हणटा आपणाकूय कांय खबर ना, कोणूय तेंची फॅमिली परत येवंक ना कितें जालां जाल्यार. पूण एस्टिमेट केलो म्हणटच तूं जाणा, आमी जाणात, आमी जायते फावटी तितलो एस्टिमेट केलो, तालाटीनूय एस्टिमेट केलो जाल्यार तेजेर पयशे चड मेवनाय. 5,000 मेवता, 10,000 मेवतात. हांव आमदार आसतना लागून हांव ते जायते असली गोश्ट घडटाली. केन्नाय कोणाचें कितें मोडलें वो कोणूय कितें प्रॉब्लेम जालें घरांत, आमी चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड आहलो. हांव जायत्या जाणांक भुरग्यांक CM कडच्यान लॅटर करतालो, तेंचे डॉक्युमेंट्स लायतालो, जावं पेपर वर्क लायतालो आनी कितें फोटो लायतालो. घरान कितें प्रॉब्लेम जालें तेन्ना CM रिलीफ फंड, आमकां CM रिलीफ फंड हे लोकांक ते बेनिफिट्स दिताले. हांवें जायते फावट हाडलां. 1 लाख लागून हाडलां कोणाकूय. 1 लाख हाडला, 50,000 हाडले, 25,000 हाडले. मॅक्झिमम जे कोणाचें कितें चड हें आसा तेका CM रिलीफ फंडांतल्यान जायते मेवताले. हांव हे फावटी तेंच्या घराक लागून CM रिलीफ फंडाक हांवूय पळयतलो कितें मॅक्झिमम तांकां हेल्प दिवपाक. हांवें आतां CMाक फोन केल्लो. CMाच्या PN मिटिंगेक आसा. CMाक ही खबर आसा. CMान खबर सगल्या SP DG सांगलें, SPक सांगलां, पुलिसेक सांगलां आनी तेजें कितें आसा ते फॉर्मेलिटी तेजे फुडें करपाक लायलें. तो सिल्वर बाब, तुमी BJPन आहा आनी BJPचो सरकार आहा, तो तुमी तुमचे इन्फ्लुएन्स घेवन आतां हो प्रपोजल CMा कडच्यान घेवन जाता तितले बेगीन ह्या फॅमिलीक आदार दितले? या श्युअर, जाता तितले भाशेन हांव ह्या फॅमिलीक आदार दिवपाक सोदतलो. कित्याक खंयचोय सरकार आसूं, आमचो सरकार आसा, BJP सरकार आसा आनी CM
कोणाकूय ना म्हणपाक ना. मॅक्झिमम जाता तितले 2 जाण फॅमिली मेलेले आसात. 2 जाण माय आनी पूत ताजो मेलेलो आसात. केन्ना कितें जाता जाणा, कोणाक कितें जाता तें कांयच खबर ना. पूण मॅक्झिमम जाता तितले भाशेन आमी CM कडेन मागोन ताका हेल्प करपाक सोदतले.